श्री राष्ट्रीय ब्राह्मण संस्थानाचा 8वा वर्धापन दिन सगळ्या हार्दिक शुभेच्छा। आणि सरांनी सांगितल्याप्रमाणे सरांना आमच्या देवस्थानात खूप हेल्प केला, त्याबद्दल सर धन्यवाद। आज जो देश कितलो महत्वाचो सगळ्यांक खबर आहा। हे वार्षिक फंक्शन माझे जावन आसा, एवरी इयर हांव येता आनी म्हाका हांगा येतकच एक दुसरेच भाशेन दिसता की फील गुड फिलींग बरेच देव आसात कसो जे जागृत देवस्थान जे आमी म्हणटा ते आमकां पळोवपाक मेळटा आनी तेच बरोबर इतले सगळे लोकांकूय आमकां मेळपाक एक संदी मेळटा। हांगासून हांव हिंगा शाफेरान साईबाबा टेम्पल थिंगाय वयतलो आनी सकाळींसून हांव दुसऱ्या देवळांतसून येयला। सगळे म्हणजे सांगपाक सोदना कित्याक आज दिसूच तसो आसा आनी हें हांव सगळें मना पासून मानता आनी ताका लागून म्हाका हांव समजता देवाचो खूब आनी खूब आशिर्वाद मेळटा आनी देवाचो आनी लोकांचो जो आशिर्वाद मेळटा तोय देवच तेंच्या मनान घालता। तें म्हाका सदांच एक फर्म बिलीफ आसा आनी ताका लागून हें आमकां पालन करचेंच पडटा आनी देवा येवन पांय पडले जाल्यार तुका देव केन्ना विसरना। आमी आजकाल कितें जाला मनीस मातशें प्रगती केली, मातशें आमी वयर सरले, आमी चिंतता आमीच देव म्हणून, हें केन्नाच कोणें चिंतपा जायना, चुकीचें जावन आसा। देव आसाच आनी कर्म जे आसा ते बरें केल्यार तुका बरें फावो जाता।